सर काल तुमची सेंट्रल मिनिस्टर जे आहा अमित शहा कडेन तुमची मिटींग जाली तुमचो सीएम समजून गेले पार्टनर सगळे आशिल्ले आनी खंय तरी रिजर्वेशन जावपाचें म्हाका दिसता तुमचे एक इशू आतां फाटले सातत्यान तुमी घेवन मुखार चलिल्ले आसात त्या विशीं कितें अशें उलोवप जालें आनी कशें कितें पॉझिटिव्ह कितें आसा ताका काय म्हणून सगळ्यांक खबर आसा की गोंयचे राजकीय आरक्षणाचें बील जें आसा तें लोकसभेन मांडले नंतर राज्यसभेन ताजें आनी गव्हर्नर ऑफ इंडियान ताका कन्सेंट दिल्लो आसा मुखावेलो जो प्रोसिजर जो आसा जो प्रोसेस जो आसा तो फूल फ्लॅश एट द फास्टर पेस मुखार व्हरपा खातीर आदरणीय देशाचे गृहमंत्री अमितजी शहा काल संपूर्ण आश्वासन दिल्लें आसात येणाऱ्या एक 7-8 दीस किंवा 10 दिसां भितर खंय ताजो प्रोसेस आनी कशा पद्दतीन वचपाक शकता हेजो सगळी चर्चा सविस्तर जाल्या नंतर हें जें बील जें आसा तें कंप्लीट मुखार व्हरपाचो यत्न आपूण करतलो अशे तरेची ग्वाही कालच्या डेलिगेशन जें आसा ताका दिल्लें आसा 2027 मेरेन कितें जावपाचें कितें आसा ह्या इलेक्शन हांवें म्हणिल्लें आसा की प्रोसिजर जो आसा पळय न्ही तो प्रोसिजर फॉलोअप जाले नंतर कितलो फास्ट करता कितें करता ताजेर आसा म्हणजे हांवें म्हणिल्लें आसा इफ देर इज अ वील देर इज अ वे हें बील जर मुखार जर येतलें जाल्यार म्हाका दिसता थोडीशी विलूय जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान पावलां मारपाची तयारी आदरणीय गृहमंत्री आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री आनी बाकीचे सगळे जे गेल्ले तांकां तशें सोतोवाच केल्लो आसा तूं खंयचे मतदारसंघ अशें येतले अशें कितें अंदाज मेळटा सो ताजेर हांव कांय उलोवपाक शकना इट इज बाय लॉ कॉन्स्टिट्युशनान सगळें कितें बरयलेलें आसा ताजेर ऐर गैरान उलोवप फाल्यां सकाळीं हांव ह्या देशाचो खूब वयर सुद्दां पाविल्लो मनीस तें सांगपाक शकना ज्यो काही गोष्टी फिगर्स फॅक्ट्स फॅक्च्युअल्स जे हातान आसा ताजेर आमी कितें उलयतात आमी अंदाजो धांवत असे घडये एखादे वेळ जो आजचो जो प्रकरण जो निर्माण जाल्लो आसा तो कोणा तरी फूस आसपाक शकता आनी घडये त्या लोकांक कितलें ज्ञान आसा तें म्हाका खबर ना पण हांव इतलेंच म्हणटलो की अनुसूचित जमात जी आसा त्या अनुसूचित जमातीन हें मेळोवपा खातीर त्याग केल्लो आसा रक्त सांडिल्लें आसात बलिदान दिल्लें आसात आनी हें सगळें एकंदरीत जाले नंतर संपूर्ण गोंयकारांक तेजो लाभूय जाल्लो आसा हें वारंवार हांव म्हज्या संभाशणांत किंवा संवादान हांव सांगत आसा आनी हांव इतलेंच म्हणटलो की गोंयान सलोखा मित्रत्वाचें बंधुत्वाचें नातें जपप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा राजकारण येतलें राजकारण वतलें पूण आमी जें कितें उलयलां आनी ज्यो कितें वायट कृती जे केल्ले आसा त्यो तश्योच उरतल्यो म्हणून हांव इतलेंच म्हणटलो लॉ वील टेक इट्स ओन कोर्स कॉन्स्टिट्युशनान आर्टिकल 332 रिप्रेझेंटेशन ऑफ द पीपल एक्ट्स ताणें सगळ्यो काही गोष्टी घालून दिल्ले आसात ताच्या अनुसंधान ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी घडले सर आतां आमी आयकूंक येता की चीफ मिनिस्टरान एक काल स्टेटमेंट केलो की रस्त्या वयली जी गाडी आसा रस्त्या सायडीक ते सगळे काडपाचे आहा म्हणून आनी म्हाका दिसता आमी फर्मागुडी जे प्रियो सुद्दां पयले जाल्यार चडशे ह्या भागान आमकां दिसता की गाडयांचेर लोक अवलंबून आहा म्हणून सो ह्या संदर्भात तुमी कशें कितें पळयता ह्या विशयाचेर नॅशनल ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया ताणेन आनी खास करून तुवें जेन्ना उल्लेख केलो फर्मागुडी टू बाणस्तारी ह्या सगळ्या गाडेधारकां कडेन म्हजी बैठक जाल्ली आसा आनी तांकांय तांची भुमिकाय कितें आसतली हें तांकांय खबर आसा तें हांवें तांकां सांगपाची कांय गरज ना पूण तरी आसतना गेली अनेक वर्सां हांव 2012तल्यान सांगता की ह्या सगळ्यांच्या पोटाचेर गदा येवपाक जायना म्हणून वारंवार त्यांच्या बरोबर हांव उबो रावलो ज्या वेळाचेर आमदार सुद्दां नाशिल्लो तेन्ना हें ह्या गाडेकारांनी तरी विसरपाक जाय इतलें हांव म्हणटलो जितलें शक्य जाता तितलें
त्यांच्या बरोबर आमकां करपाक जाय उबे रावपाक जाय. पूण हांव इतलेंच म्हणटलों, कोणाची मुख्यमंत्र्यान जो स्टेटमेंट जो केल्लो आसा तो जनहिताच्या दृश्टिकोनांतल्यान केल्लो आसा. खंयच्याच एका गाडेदारा खातीर किंवा गिरायक जे आसात ते खंय तरी मदींच वाटेर गाडी थांबोवन शिस्त काही जाणांक नासता आनी म्हणूनच अशे तरेचे नाका जाल्ले गोश्टी खास करून आपतकालीन परिस्थितींत आमकां समोरय वचचें पडटा. आनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रत्येकान जर जबाबदारी घेतली, कारण जो वेंडर जो आसा तो वेंडर आपले गिरायक करतलो काय तुमी गाडी सायडीन लावन म्हज्या दुकानाचेर यो अशें म्हणून सांगतलो. म्हणून जर सरकाराची जी भुमिका जी आसतली ती बरोबर आसतली अशें हांव म्हणटलों. पूण एकूच गोश्ट ह्या सगळ्यांक हांव सांगपाक सोदतां, खास करून फर्मागुडी ते आमचे बाणस्तारीचे जे गाडेधारक जे आसात, तुमची सगळीची रिहॅबिलिटेशन करपाची जबाबदारी सरकार घेतले. त्याच प्रमाणे ह्या संदर्भात हांवें रोड नॅशनल ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया ताजे कडेन आमी उलयलेले आसात आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान काही गोश्टी आमकां मुखार पळोवपाक वयतले. नॅशनल हायवे